भणीनो आनी भावनो, देव आमचो सगल्यांचो इतलो मोग करता. केन्नाच म्हणू नाकात म्हजो मोग कोण कोन्ना, हांव एक सूर्य आसां, एक सुरो आसां. ना, आमी केन्नाच एक सुरी ना. आमी आपल्यापणान जियेतो तशें म्हणटल्या हें पातक. कित्याक देव आमचे भितर आसा, तो इतलो लागीं आसा आमकां, आमच्या काळजांत कुडींत मनांत आत्म्यांत आसा. पूण आमी कितें करता, आमी आमच्याच चिंतनांनी, आमच्याच भावनांनी, आमच्याच राटेंनी तितूरूच पडून आसा. हें पातकी सोयम आमचें, हें खलास करूंक जाय. देवाचें उतर तिचोर हाडूंक जाय. आतां तुमी जाणात, सांतिनास हो पाटल्यान आसा तो पुतलो सांतिनासाचो. पळयात तो कितें पळय करता पळय, तो 37वें साक्रमेंत वयर काडलो की ना, ताका पळोवन आसा. आनी ताका पळोवन ताका अणभव घडटा देवाचो. आनी घोशकोशीत ताचे मदें दुखां व्हांवताली. तो आस्कार सुस्कारून रडटालो, कित्याक जेजूक तो अणभवतालो. आनी पळय वयर कितें दिसता पळय तें पवित्र त्रित्वी दिसता, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. हे भाशेन तो जेजूच्या मोगान सारको लासतालो. आनी आपली उतरां न्हय, जेजूची उतरां तो दुसऱ्यांक सांगतालो. कोणाक सांगलें? ताका, फ्रांसीस शावेराक. तो ताच्याच रुमान आसलेलो. फ्रांसीस, सगलो संवसार जोडलोय आनी तुजो आत्मो बिगडलोय जाल्यार कसलो आदाव तातूंत? म्हाका सांगिना काय तसलें. देवाचें उतर नाकारतलो. तुमी त्या फाटल्या दिसांनी आयकलां न्हय, वोंपपी बी वोंपता तो, हिंचोर पडटा ती बी, देवाचें उतर तें हिंच पडटा, असल्या काळजांनी पडटा. खाडकाळ वाटे पांय वाटेन ओ कांट्यांनी, असलें आमचें जिवीत आसता. आमी देवाचें उतर पोतकोरिना. मनशांची उतरां आमकां बरीं लागतात, पूण देवाचें उतर आमकां तितलें बरें लागना. पूण देवाचें उतर पयल्या वाचपान सांगलां, तें बरयल्लें आसा तें पुस्तक खा, तें गोड जातलें. आनी आमच्या जबाबांत कितें म्हणलां, तुजें उतर सर्वेस्परा आमच्या तोंडांत गोड गोड मोव कशें. आमी जेवण घेता तेन्ना कितें करता, सुण्या भाशेन घेवतात. तशें न्हय तें. आमी तोंडांत घातलें म्हणटच बरेंच साबूंक जाय. तें सगलो ज्यूस पळय आसा तो आयलो की ना, ताची चव कितें आसा पळय ती आमकां कळटली. आनी तातूंत आमकां धादोसकाय आसा. पोट व्हडलें करून न्हय, हांगसर ताका चव मेवली की पोट मागीर बरें आसतलें. आमच्या पोटां सारकें ना, कित्याक आमी बेश्टी घेवता म्हणून. पूण आमी देवाचें उतर हे भाशेन भितर घेवंक जाय, तें नियाळूंक जाय. हाका लागून पयल्या वाचपान सांगलां, हांव तुका उतर दितां तें तूं तें परगट कर. तुजी उतरां दिवं नाका. आमी कितें करता, आमचीच उतरां दिता. कोणेन आमकां एक गाय दिली जाल्यार आमी 4-5 गायी सोंवता. मागीर कोणाची उतरां ती? देवाची ना. तर आमी कितें करूंक जाय? तर देवाची उतरां दिवंक जाय जाल्यार देवा सवें आमची चिंतना आनी भावना पयलीं ताचे सवें धरूंक जाय. आतां कशी आमी एकसुरी आसली की ना, खूब चिंतना भावना येतात, प्रसतात. जेजू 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 म्हणून ही सगळी चिंतना भावना जेजूच्या नांवान भायर काडची. गॅरंटी दिता तुमकां हांव. भायर काडली, दुसऱ्या सुस्कारान जेजू आपूण आमचें सवें येतलो, ताचें जिवीत आमचें सवें, ताचीं उतरां आमचें सवें भरून काडटलो. आनी हे परी मागीर भितरल्यान आमचे मदें बदल घडोवंक लागतलो. हांव तुमकां सदांच सांगता, कोंद घेयात, रातची न्हिदोंक वचच्या आदीं प्रत्येक मणी जो आसा तो एक सुस्कार. पांयाची बोट आसा थिंचोत्तान तकली मेरेन आमी सुस्कारान भरोन येता. सुस्कार भायर सोडटाना जेजू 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 म्हणून तकलेसान पांय मेरेन सगळो सुस्कार भायर काडात. सगळी आमची चिंतना, सगळी आमची राटवळ आसा तितली भायर काडून जेजूचेर दवरली, तो रोखडीच नितळ करता.
ह्या पासून तो आमचे पासून मेलोलो आसा आमचे पातक काडच्याक आमी गोरवान बोत्ता बऱ्या देण्यांनी पुरान आमकां बोल्ली जाल्यार आमचे मदें गौरव येता तेंय नितळ जावंक जाय आनी आमी भुरग्या भाशेन जावंक जाय म्हणून आयज जेजून सांगलां आमकां आमी तर भुरग्या भाशेन जायना जाल्यार आमकां सुटका सोडवण मेळची ना आमी आमच्या पातकानूच लोवतेल्यान त्याच कोणान आमी आमचो जिवीत सादतेल्या अशें जावंक फोना जाणो हें आमी पूण तो मार्ग आमी पत्करिना हाका लागून हे भाशेन आख्खें कोंतभर आमी मागणें करीत तर आमचे भितरल्यान नितळ जावन न्हिदोंक गेलीं की ना मागीर जेजू जो आमचे भितर आसा तो आमचे सगळें वावरून आमकां नीट करतलो ही चाल पळय आमचे सगळें घडोवन आयिल्ली आसा पातकाची तो ती काडून उडयतलो आमी ताका आमचें जिवीत दिल्लें आसा भाजी पालो आसलो की ना तो बेश्टोच रांदून तयार जायना आमी जाय आमी भाजी कातुत्ता धुता मागीर मीठ लायता कितें कोत्ता आनी सगळें मसालो घालता तयार कोत्ता तेच भाशेन आमचें जिवीत आमी जेजू सगळें दिवंक जाय ताका दिलें की ना मागीर तो आमकां तयार करतलो रातभर सकाळीं उठली की ना ताका पोत्तून एकवटोन रावया कित्याक लागून सकाळीं कित्याक पावलून आमकां सांगलां जी कोण क्रिस्ता सोबे आसा ती एक नवी रचना तो आमकां बदलून काडटा रातभर सकाळीं आमी नवी मनशां जशे भाशेन आमी आमचें जिवीत ह्या काळार ताच्या एकवटान सारूंक जाय त्या प्रमाणे तो आमकां घडून हाडटा ही तयारी जाल्ली आसा ताका एकवटोन आमी आमचो दीस स्टार्ट करया हांव कित्याक सांगता हें तुमकां कित्याक जेजून हे भाशेन आपलें जिवीत सारलें तुमी आयकलां कितलें वाचलां रातचो तो सांजेचो तो बापाय बरोबर एकसुरो वेळ सारी आनी हे भाशेन तो सगळी आपली चिंतना भावना आसा तितली दिसाची कोणाक मेवला तितल्यांकूय बापाच्या ताब्यांत करतालो बापा सगळें हे परी तो सुस्त न्हिदतालो सकाळीं उठून पोत्तून मागण्यांत आसतालो आनी दीसभर मागीर तो कितें म्हणटालो ही म्हजी उतरां न्हय ही बापाची उतरां ह्यो कोण न्ही म्हज्यो न्ही बाप म्हजे सगळें हे कोत्ता असलो संबंद आमचें सगळें घडोवन येतलो आमी जेजू सारकी ताका एकवटोन रावत जाल्यार आनी तो जो आमचें सगळें आसा तो आमचें सगळें करूंक लागतलो ताका लागून आमच्या सगळें वो मनोभव आसूंक जाय कोणाचो सायबीण मायचो हांव चाकोर जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरापणी तूं म्हाका घडोवन हाड जसो एक कुमार मातयेक आकार दिवन एक आयदोण तयार करता ते भाशेन दर दिसा सायबा तूं म्हाका तयार करीत राव देवान आमकां घडोवन हाडल्या पूण देव दर दिसा आमकां उदीक आनी उदीक आपल्या सारकी घडीत आसा आपल्या सारकी कित्याक आमी सगळे जाणां ताचे कुडींत आसा आतां हे कुडीचे सांदे जे आसात ते आमचे सगळें आयकतात देवान हें केलेलें आसा देवान हें देणें दिलेलें आसा तोच करीत आसा आमी कांय करिना तो करता तेच भाशेन ताणें आमकां घडोवन हाडची दर दिसा आमकां उदीक आनी उदीक ताचे कुडीचे खरे सांदे जावन आमी जिवोवच्याक हे भाशेन मागण्यांत रावात आमी सगळीं जाणां भुरगींच एके आवयक तिची भुरगीं सदांच भुरगींच ती गोडेक काजात जावन आतां शापाय सामाय जाल्या आसतली आनी तांकां पोंटरां आसत 2-3 पिणकी जाले आसतात पूण ते आवयक वो म्हातारो जालेलो आसा तो सदांच तिचो भुरगो तो तेच भाशेन आमी सगळीं जाणां देवाचीं भुरगीं कितली पिराय जावं आमकां आमी सदांच देवाची भुरगीं आनी ते भाशेन आमी जिवंक जाय आयचें वाचप आमकां सांगता भुरग्यां भाशेन म्हणजे कितें उक्त्या मनाची सदांच 9 दीस आमी सारता आमी कितें करता कालचे चाली पोरमोणे आयजूय जियेता ना दर दिसा न्हीद जाली की आमी नवी रचना नवे भाशेन आमी जिवंक जाय कालचो अणभव घेवन आयज सायबा तूं म्हजीं पावलां चलय तुजे वाटेन म्हाका चलोंक जाय तुजे स्वतान म्हाका आनिकूय तूं दाखय हे भाशेन आमी उक्त्या मनान आमचें जिवीत जिवंक जाय
तेन्नाच की आमची वाड जातली, नाल्यार आमी मात्रीन जायत वेतले. कितली पिराय जावं आमकां, आमी हे भाशेन तो जेद सदांच तरणाटी उरतल्या. जाणटेली जायत आमी, पूण आमचें मन, आमचें जिवीत सगळें उर्बेवंत जातलें. हें देवाचें काम, पूण ताका आमी सहकार करूंक जाय. आनी ताका लागून ताणें अशें सांगलां, कोणाकूच हें करूं नाका, बेसारमाय करूं नाका, ताका वायट करूं नाकात, ताका किंकोंत करूं नाकात, एकामेकाक आमी हे भाशेन लेखया. आनी ताणें शेकी सांगलां आमकां, आमी सगळीं जाणां ताचे कुडीचे सांदे, तो आमचो प्रत्येकाचो परमोस करता. शेळ्यांक तो साणिना, तांच्या फाटल्यान वता. एकली तो साणोत ताच्या फाटल्यान वता. आनी आमी जेन्ना आमी आपलेपणान जियेता तेन्ना देव आमकां एकदम लागीं आसा, पूण आमी आपलेपणान जियेता म्हणून आमकां तें दिसती पडना. ताचे सोबे आमी रावया आनी तो आमकां सगळें बरेंपण दाखयता. आतां हें सगळें सांगलां तितलें भाग्यवान फ्रांसीस शेवेरान आपल्या जिवितान जिवन आमकां हांगसर तो आजून पर्यंत आसा. इतलो हजारांनी लोक येता आनी तुमी सगळीं जाणां हांगसर मागणें करून तांचेय पासत खूब कुरपा जोडून घेतात. तर ह्या वेळार थोडो वेळ आतां आमी मागण्यांत सारया. सदांच जाणो जायात, आमच्या ताळटांनी खूब शक्ती आसा. हे भाशेन तर जोडी तुमकां पेकोवणी मेळोंक लागतली. आमी खूब पाटी दोतोरांशी वेता आनी ते आमकां वखदां दितात. ती वखदां आमकां आनीक कॉम्प्लिकेट करता. हे भाशेन तर आमी हात जोडीत आनी जेजूच्या एकवटान रावत, सुस्कार घेतना जेजून बरोवन आयल्या, जेजू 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 म्हणून सुस्कार काबार जाय पर्यंत ताच्या नांवान सगळें भायर काडीत आमची कुडीक, मनाक आनी आत्म्याक पेकोवणी मेवतली. भितर सगळे पळय दुखी बिकी आसा ते सगळे न पयत जातल्यो ताच्या नांवान. पूण तशींच बसोंक जाय आलो नासतना, तेन्नाच की आमकां ती पेकोवणी मेवतली. आतां थोडो वेळ आमी ट्राय करुया. सगळीं जाण हात उंटयेन दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया, दोळे बंद करुया. आमच्या सुस्काराक हाजीर जावया. तुमी बेश्टो सुस्कार घेवंक प्रयत्न करूं नाकात. सगळो लोक आमी सुस्कार घेता, फकत ताका हाजीर जायात. आनी तुमकां अशें दिसून येतलें की जशे भाशेन आमी एके आणयेंत उदक घालतना वयर थान ती बोत्ता, पूण ती सकयल थान वयर भरोन येता, तेच भाशेन आमी सुस्कार घेता तेन्ना पांयाची बोट आसा तिचो तान तकली मेरेन आमी सुस्कारान भरोन येता. आनी सुस्कार भायर सोडटना तकलेसान पांय मेरेन आमी तो भायर काडटा. हे भाशेन तर आमी सुस्कार घेत आमची सावथ भलायकी रोखडीच बरी जावंक लागतली. सगल्या सांद्यांनी आमचें रगत व्हांवंक लागतलें आनी सगळे सांदे आसा तितले जिवाळ जावंक लागतले, कित्याक आमी जेजून आनी ताच्या एकवटान आमचें जिवीत सारूंक लागल्या. सुस्कार भायर सोडटना व्हडल्यान म्हणून आसतना पूण भितरल्या भितर जेजू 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 म्हणत रावात. सगळें जेजूच्या ताब्यान ताका समर्पयात, ताका भेटोवया आनी तो तें स्विकारून बरें तें अदीक बरें करून दितलो. वायट आहा तें काडून ताचे जाग्यार आपलें बरेंपण भरून काडटलो. हे परी 5 मिनटांनी तें कोंत सोंपोवच्या आदीं आमी सारकी ताच्या पवित्र पोरजोळान भरोन येतले. हांव जशे भाशेन भाग्यवान फ्रांसीस शेवेर आनी सगळे हेर सांत भोग जेजूच्या एकवटान रावन जेजू सारकी ते जाले, तेच भाशेन आमी जेजूचे कुडीचे सांदे जातले. हांव आनी तो आमकां नितळ निर्मळ करून आमी जें खेरीतपण जेजू सोबेन जिवंक जाय तें तो घडून हाडटलो. जावं म्हजे सोबेन तुजे उतरा पोरमोणें.